हरवळी पंचायतीची वेंचणूक 20 ऑक्टोबराक जातली। 1 ते 9 ऑक्टोबर मेरेन अर्ज भरपाची निमणी तारीख आसतली। तशेंच 21 ऑक्टोबराक मतमेजणी आसतली। अजून मेरेन आचारसंहिता लागू आसा। ऑब्झर्वर म्हूण डेप्युटी कलेक्टर आसतलो अशी माहिती राज्य वेंचणूक आयुक्त दौलत अवालदार हांणी दिल्या। 20 ऑक्टोबराक आमच्या 2 पंचायती खातीर एक वॉर्डात बाय इलेक्शन आसा। एक ओर्ली आणि दुसरी मोरपिल्ला आणि एक जनरल इलेक्शन्स 5 वॉर्डा खातीर आमच्या हरवळे आसा नॉर्थ गोवा आणि त्याचे नॉमिनेशन फाईल करपाची प्रोसेस 1 ऑक्टोबराक सुरू जातली। आजपासून त्या तिन्ही पंचायतीत कोड ऑफ कंडक्ट सुरू जातलो। मामलतदार रिटर्निंग ऑफिसर असतात, तिथले डेप्युटी कलेक्टर आमचो ऑब्झर्वर असता। बाय इलेक्शन दोन्ही आसा पळय ते रिजायन जाला कितें काय एक ओरळी पंचायतीत आसा तो मेंबर रिजायन करून तो जिल्हा पंचायतीक निवडून गेला आणि मोरपिल्लाचो जो असलो तो पोलीस डिपार्टमेंटात ताका जॉब मेळ्ळा, सॅलरी जॉब मेळ्ळा। काउंटिंग दुसरे दीस 20 रविवार आसा, सोमवार 21 तारखेक काउंटिंग जाता। ती सगळी शेड्यूल तुमकां म्हणजे आता 1 ते 9 पर्यंत नॉमिनेशन असता, मग स्क्रुटिनी असता, मग विड्रॉवल असता। ती स्टँडर्ड प्रोसेस असता, ती तुमकां तेचे शेड्यूल दिल्ले। सर ही हरवळे एकूच पंचायत कित्या खातीर जाता? काय झालं, गोव्यात 2-3 पंचायतीचो इश्यू असलो। एक तालेगाव ही पहिली पणजीत असली, पण त्यांनी सेपरेट झाले म्हणून त्याची तारीख वेगळी। तशी हरवळे ही पहिली साखळी म्युन्सिपाल्टीत असली, पण त्यांनी थंय असं बायकॉट केलं, त्यांचा विरोध असलो, त्याची पंचायत झाली म्हणून ह्या 2 वेगळ्या। अदरवाईज त्या बाकी सगळ्या 191 पंचायत तिची नॉर्मली एकच असतात, हे 2 वेगळे उरले।